जे इस्कॉलाक लागून एक भुरगे 8 वर्साचे भुरग्याक जो दोळ्याक मार लागला, काल आमी खरें म्हणलें जाल्यार कुंकळे पुलीस स्टेशनार गेली, त्या PI कडेन आमच्या डायगो साहेबा कडेन उलयली, तांकां आमी विचारलें की तुमी कितें एक्शन घेतलें तेजेर आज पर्यंत. पावलो आमी सगळे NGOक आपयले, एक NGOक आपूण हांवें मडगांवची NGO आपयले, त्या भुरग्यांचो स्टेटमेंट घेतलो, जावं त्या स्कुलांच्या टिचरींचो आपल्यान स्टेटमेंट घेतला अशें म्हणून. असले FIR केन्ना करता? FIR करतलो आपूण, आपल्या सिनियरांक आपणें सगळ्यांक इन्फॉर्मेशन केलां आनी आपूण म्हणजे FIR आपूण करतलो अशें म्हणटा. पूण पळोवपाक गेले न्ही जाल्यार हांगा खरें म्हणलें जाल्यार न्ही ह्या दिसांनी प्रत्येक स्कुलान एक हलगर्जीपणा चालू आसा अशें आमकां दिसून येता की एखाद्या भुरग्याक ल्हान ल्हान भुरगीं ती एक दुसऱ्याक मारतली, बडयतली, कितें जातली, परत एकूय जातली, टिचरींनी इंटरप्रेट जावंक जायना. पण तेंचें लक्ष आसपाचें चड गरजेचें आसा. ह्या भुरग्या चेडवाक जर आतां तुमी पळयता 8 वर्साचें भुरगें तें 8 वर्साचे ते भुरग्याक तेका दोळ्याक असो मार लागून हो दोळो कंप्लीट काळो जाल्लो. तेज्या आवयन आतां हांव हॉस्पिटलान गेल्लें, आवयन दाखयला म्हाका कंप्लीट हो दोळो काळो जालो असो आनी भितुल्यान रगत तेका ब्लॉक जालें काय रगत भितुल्यान व्हांवपाक लागलें. कित्याक हांव डॉक्टराक मेळटलें म्हणून आसलेलें, डॉक्टर म्हाका मेळूना. पण डॉक्टरान सांगलें की भितुल्यान तिका सांगला डॉक्टरान की भितुलो मार आसा तिका अशें म्हणून. आनी पळोवपाक गेले जाल्यार तेका उजवो दोळो जेन्ना तेका मार लागता जाल्यार दाव्या दोळ्याक जेन्ना मार लागता उजवो हात आनी उजवो पाय तेजी हालचाल जायना. तेका डॉक्टर आतां म्हाज्या फुड्यानूच तेका एक्सरसायज दिवपाक येयल्लो. ते ह्या हातीन अशें हात मारता पण ह्या उजव्या हातीन तेंचे कांयच मुवमेंट जायना. म्हणजे कसो तेका खंय तेका कशा रितीनी मार लागला ते कांयच दिसना. ह्या भुरग्याक खरें म्हणजे जाल्यार सिरियस हो इशू. आनी ह्या इस्कॉलांनी अशें आसा जाता कितें कितें जाल्यार हितून न्ही आमच्या चीफ मिनिस्टरान जेचे कडेन एज्युकेशन डिपार्टमेंटा बारकायेनी लक्ष दिवपाची गरज आसा. टिचरी केन्ना भुरग्यांक मारता तो इशू आसता, मॉलेस करता तो इशू आसता, भुरग्यां मदीं अशी फायट जाता तो इशू आसता. म्हणजे सगळे मागीर खापर व्हरता आनी त्या पुलीस डिपार्टमेंटाचेर मारता. पूण हांगा कितें तरी लक्ष दवरूंक जाय हें गरजेचें आसा. आतां तुमी पळया सरकारा कडेन बालवाडी आहा, सरकाराची जी बालवाडी आसा इल्ली भुरगीं आसता ते 2 वर्साची 2.5 वर्साची 3 वर्साची अशी भुरग्यां, त्या ल्हान ल्हान भुरग्यां मदीं ती 10-15 आसता तेंची खंय कंप्लेंट जायना. म्हणजे तांकां इतल्यो त्यो टिचरी ती हेल्पर बरे भशेन केअर घेतात. आनी हांकां बरो पयसो मेळोंक लागलो ह्या कुंकळेच्या इस्कॉलांक जावं खंयचे प्रायवेट इस्कॉलां हांकां टायम टू टायम सरकाराचें मानधन मेळटा, जावं लोक तांकां बरे फीज दिता आनी तेंच्या इस्कॉलान एडमिशन करता. हांकां मत जाला कित्याक हेणे सरकारी ह्या आमच्या चीफ मिनिस्टरान सरकारी सगळी इस्कॉलां बंद केल्या. आज जर सरकारी इस्कॉलान सगळे जर फॅसिलिटी बरे भशेन आसलेले आनी थंय जर तेंच्यांनी केअर हें करपाक घेतलेले टिचरी आज पारा टिचर बिचर सगळी बेकार आसा, तांकां जॉबाक जर लायले जाल्यार आज कितें जातलें आशिल्लें. ह्या प्रायवेट इस्कॉलांची तांकां परवा ना, हाडनाका खंय वयतली इस्कॉलां की आमच्याच इस्कॉलान येवंक जाय असो तेंचो एटिट्यूड आसता. हो एटिट्यूड आनी हेंचें लक्ष नासल्या कारणान हें अशें जालां. आमी तेज्या आवय कडेन चवकशी केली, इवन आमी त्या भुरग्याकूय पळोवन येयले हॉस्पिटलान आतां बांबोळे, आनी इवन पुलीस स्टेशनार वचून इन्क्वायरी जाली. आतां तेजेर FIR जाल्ली आसा. आतां डायगोक हांवें फोन केल्लो पण ताणें उखलूंक ना, खंय तरी बिजी आसूंक शकता. ऑलरेडी रातची सुनिता सावंत पुलीस स्टेशनार वचून बिचून सगळें इंस्ट्रक्शन दिलां की FIR केल्या त्या टिचरीचेर कितें आसा मरे हलगर्जीपणा तो काम ताका 10 नंबर लागता आनी चिल्ड्रन एक्ट म्हणजे तो 8 लागता. हे दोनी हे लावन ताका FIR जावंक जाय म्हणजे जावंक जाय आनी जातली, जाली, केली. आतां ह्या भुरग्याची अवस्था, ह्या भुरग्याक हलगर्जीपण म्हणा त्या टिचरीक खरें म्हणजे ह्या टिचरीक सस्पेंड करपाचें जालें. ते इस्कॉलाक न्ही मानधन गव्हर्मेंटान 2 वर्सां तरी दिवपाक जायना. 2 वर्सां तरी हांकां मानधन दिवपाक जायना. जो पर्यंत अशें सरकार एक्शन घेवचें ना जाल्यार न्हू हे अशेंच चालू उरतलें. हांव डायरेक्टरा कडेन आनी आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टर जेचे कडेन एज्युकेशन डिपार्टमेंट आहा ताका हांव सांगूंक सोदतां, बाबा ह्या इस्कॉलांक अशी जेन्ना कंप्लेनी येता तांकां मानधन दिवपाचें बंद करा, त्या शिवाय हे लोक सुदारपाचे ना. तेजे भुरगे आज इतले हे आसा सिरियस कशें, कितले हे जावन गेल्या, ब्लिडींग जाला, डॉक्टरान तेजे इतले लांब केस आसले ते कापचे पडले, तकलेक ऑपरेशन करचें पडलें. कितें ते फाल्यां त्या भुरग्याक कळटलें आपलें हें ना म्हणलें तेका आनीक टेन्शन. आतां ते हें खायना ते खायना अशी कटकट आसा.
कितले बॅड न्यूज हो. ल्हान भुरग्याची जर इस्कॉलान तुम्ही ॲडमिशन करून तांकां जर तुम्ही अशी हलगर्जीपणां करता जाल्यार कितें फायदो आसा. तांकां खरें म्हणून जाल्यार न्हू त्या टिचरींगूच कितें म्हणटा न्हू खंय तरी ट्रेनिंगेक धाडपाची गरज आसा, कावन्सिलींग करपाची टिचरींक गरज आसा अशें म्हाका दिसता. कित्याक ती भुरग्यांक शिकयता पळय तांकां बोर्ड ती इस्कॉलान जेन्ना भुरग्यांची मारामार जाली त्या वेळार तिणी आपलो क्लास सोडून ती दुसऱ्या क्लासाक गेली, पण रोखडीच भुरग्यान वचून सांगलें खंय ते चेडवाक मार लागला बी म्हणून. आमी जेन्ना इन्क्वायरी केली तेन्ना आमकां अशें कळून येलें मार लागले म्हणून सांगलें. ती येता म्हणल्यार ते बेशूद पडले, बेशूद पडल्यार उखलता भायर हाडटा म्हटल्यार तेज्या आवयक आपयलें. आवयचें म्हणणें आसा तेंच्यांनी लेट आपल्याक कळयलें म्हणून आपल्या भुरग्याक इतलें जालें म्हणून. पण कितें आसा न्हू लेट कळयलें जावं बेगीन कळयलें भुरग्याक भितूल्यान हें जालें पळय ब्लिडींग जालें ताका लागून डॉक्टरूच कितें करूंक शकतलो. तेंच्यांनी खरें म्हणल्यार 108 आपोवपाक जाय आसलें. ह्यो टिचरी हे प्रिंसिपल हे पळय प्रायवेट स्कुलाची आसा हांकां आपल्याचेर जबाबदारी नाका, फी घेवपाक मात्र तांकां जबाबदारी जाय. कितें प्रोग्राम करता जाल्यार पयशे भरूंक जाय, कितें माती गोबर आसता तें पोसूंक जाय, सरकारान कडसून मानधन घेवंक जाय जाल्यार तांकां पयशे जाय. आनी पण भुरग्यांच्या हलगर्जीपणाक तांकां कांयच ना. त्या भुरग्याक पळोवन न्ही दोळ्यान दूख येता. देवा कडेन मागता त्या भुरग्याक खरेंच देवान बरें हें करूं म्हणून. आनी त्या डॉक्टर हेणे आवयन सांगलें म्हाका आतां की डॉक्टरांनी तेजे बरें केअर घेतला म्हणून. हांव डॉक्टरा कडेन सुद्दां विनंती करता की तेच न्हू सगळ्या भुरग्यांचे अशें केअर घेवप चड गरजेचें आसा. तुम्ही जितले बेगीन ताका उपाय करतले तितले ते बरें उरतले. मागया त्या भुरग्याक लागून की बरें उरो म्हणून. भुरगे कंप्लेन ही मॅनेजमेंटान केल्या की टिचराचे? मॅनेजमेंट वीथ टीचर. मॅनेजमेंट वीथ टीचर स्कुलाचे हलगर्जीपणां जाली न्हू. त्या टिचरीन हेडमास्तराक आपोवन हाडलेले पळय हे चेडवाक कितें जालें म्हणून. तिणी सांगूंक जाय आसलें न्हू रोखड्या तेच्या आवयक आफय 108 आफय आनी धाड ताका म्हणून डॉक्टरा कडेन करूंक जाय आसलें न्हू. तेंचें काम न्हू तें, तेंच्या इस्कॉलान जाला पळय. भुरगीं खेळटात एक दुसऱ्याक मारतात बडयतात चालू आसा. टिचरीन मारूंक ना ताका, पण भुरग्यांचें जालें न्ही. सो त्या भुरग्यान एक्सेप्ट केलें. म्हाजो आपणें मारलें ताका घेतल्या. मडगांवची NGO गेल्ली तांकां स्टेटमेंट घेवपाक ते सगळे केल्लें आसा. तशें कांय हें करुना. तेंची घेतलेल्या टिचऱ्यांचे स्टेटमेंट घेतला सगळो पंचनामा सगळो डायगोन केल्लो. भुरग्याक त्या टायमार घेवन वचूंक ना ते ना. कितें जालें न्ही चेडवाक मार लागल्या उपरांत कांय न्हू म्हटलें 20-25 मिनटां तेतून वाया गेले अशें म्हणणें आसा आवयचें की अर्द्या वर सुमार बेश्टोच टायम काडलो. इस्कॉल सुटपाचो टायम कळ्ळें तुका न्ही. इस्कॉल सुटपाचो टायम आपूण ऑलरेडी गेटी कडेन येयल्ले भुरग्याक व्हरपाक, पण इस्कॉल सुटपाच्या टायमाक आपल्याक ती कितें करतात खंय इस्कॉलाची भायर गेटी कडेन हाडटात आनी भुरग्यांक सोडटा. पेरंट्सांक भितूर येवपाक दिना खंय. मागीर कोणी तरी ते हेडमास्तरान सांगलें खंय तेजी आवय भायर येयलेले तिका आपय म्हणून. ती येवन पळयता जाल्यार भुरगे अशे बेशुद्ध पडलेले आहा. मागीर धांवपळ सगळी जाली. पण कितें करया आतां कंडिशन कशी आहा? कंडिशन इतलें म्हाका बरें दिसूंक ना अजून तें कंडिशन तेजें. म्हणजे हो दोळो पळय आसा न्ही दावो तो असो जाता असो, म्हणजे तो असो ह्या दोळ्या भशेन असो उक्तो उरना. लायटी आसा. सांगूंक जायना कितें जातलें अशें म्हणून. बरें ह्या दोळ्याक मार लागला खरो. हो हात तेजो असोय उठना आनी असोय जायना आनी असोय जायना म्हणून डॉक्टर ताका एक्सरसायज करताले आनी दाव उजवो पांय हे दोनी एका सायडीन ताका स्टॉक येयल्ल्या भशेन येयला जाल्यार खबर ना. ल्हान भुरगे ते कितें जायत कांय कळोंक जाय. सगळे लोक जो मार जो बसला भुरगे मस्ती करतना बसला. रिसर्च टायमार जालो ऑनगोईंग टीचर जेन्ना क्लास रूमानसून भायर गेली न्हू म्हणजे ऑफ पिरियड आसता कितें तरी आसा अशें म्हणून क्लासा भितरूच जाल्यात. आनी एका भुरग्यान वचून टिचरीक सांगलें सुद्दां टिचर तेणें ताका मारलें दोळ्याचेर म्हणून. ते मारलें अशें न्हू ते हें जालें म्हणून दुखता म्हणून रडटा ते म्हणून. मारल्या उपरांत ते दुखता म्हणून रडलें. खंयच्या स्टँडर्डाची स्टुडंट ही? फर्स्टाचे ते सेकंडाचे म्हाका स्कुलान कॅमेरा बी नासले क्लासरूम. कॅमेरा बी क्लासरूमान कॅमेरा बी मरे आसा, पण ते लोक आतां कॅमेरा दिवपाक लागून फाटीं फुडें अशें बी करतात खंय. आतां कोणें मारलें कितें ना, पण हें प्रूफ जालें की ताका ल्हान भुरग्यानूच मारला आनी तेणें एक्सेप्ट केलें ज्या भुरग्यान ताका मारला. कित्याक तसो स्टेटमेंट घेतला NGOन अशें म्हणून आयकता. थँक्यू.